क्रिस्ततय मोगाळ भाव भयणीनो, सोमयाच्या पाशावाच्या हफ्त्याक आमी येवन पावल्या आनी आज 3 संगती नियाळ करूंक आमकां सोमेस्तांक आपोवणें आसा. पयल्यान आज जेजून येवकरिस्त घडुल्लो दीस, दुसऱ्यान जेजून याजकी संस्करणी स्थापलेलो दीस, तिसऱ्यान शिसांचे पांय धुवन सेवा करूंक आमकां सोमेस्तांक जेजून उलो दिल्लो दीस. देखून ह्या पवित्र दिसा ह्यो 3 संगती इल्लेशे गुणायेन नियाळूंक ह्या वक्ता आमी प्रयत्न करया. पयल्यान येवकरिस्त जावन आसा क्रिस्ती जिविताचे उगम आनी शिखर म्हणून पवित्र सभा आमकां शिकयता. आनी हांगासर आमकां समजता की येवकरिस्ता वेळें आमकां कोणायकी जिवीत ना. आमचो देव पयस रावन आमची सोबाय पळोवचो देव न्हय, बागार आमचे सांगात रावच्या खातीर येवकरिस्ताच्या रुपार तो खरोच आजार आसा. ह्या दिसा जेजून तो उंडो आनी वायन घेवन ही म्हजी कूड हे म्हजें रगत म्हणून ताणें ताकाच आमचे पासत मोडून दिलो. आनी हो वर्तो मिस्तेर आज आमी आचरण करून आसा. आनी निमाण्या शुक्रारा ताणें कितें निमाण्या ब्रेस्तारा सांगलें तें निमाण्या शुक्रारा कुर्सार मोर्चा मुखांतर ताणें संपूर्ण करून दाखयलें. मोगाच्यानो जेजू खरोच आज पर्यंत त्या उंड्या रुपार आजार आसा आनी संवसारभर जाल्ली येवकरिस्ताची असर्या ह्या वर्त्या मिस्तेराक साक जावन आसात. आनी आज आमी आमकांच विचारचें आसलें सवाल, ह्या येवकरिस्तांतय म्हजें आनी तुमचें भक्तीपण कसलें? एक निदर्शन तुमच्या मुखार हांव दवरतां. आर्चबिस्प फुलटन जेशीन सांतीपणाच्या वाटेर आसा. फामाद बिस्प बरयणार उलोवपी प्रसंगदार आनी संवसारभर आपल्या शिकवणे वरवीं तो फामाद जाल्लो. येवकरिस्तांतय ताका विशेश मोग आशिल्लो आनी एका तो मोग कसो आयलो येवकरिस्तांतय म्हूण विचारल्या सवालाक तो सांगता की एका 11 वर्सांच्या चलयेंत हांव येवकरिस्तांतय हांव विशेष मोग करूंक शिकलो म्हूण तो सांगता. एक घडीत तो आमच्या मुखार दवरता, जाल्लें घडीत तो आमच्या मुखार अशें दवरता. थोड्या वर्सां आदीं चैनाचेर कम्युनिस्टांनी दाड घाल्ली आनी ह्या वेळार थंयसर राष्ट्रीय याजकांक कुडान घाल्लो, ह्या बंदेंत थंयसर तांणी घाल्लो. आनी एक याजक आशिल्लो आनी याजक त्या जैलाच्या त्या आपल्या कुडाच्या जणेला तावन ताका इगर्ज दिसताली आनी त्या इगर्जीची आल्तारी ताका दिसताली आनी दिसपट्टें त्या आल्तारीक पळोवन ह्या याजकान थंयसर मागचें आशिल्लें. एक दीस कितें जाता, एकलो सोजेर येता, ताबेरनाकला लागीं येता आनी ताबेरनाकल उक्तें करून पळयता. थंयसर कुमगार ताका दिसतात आनी कुमगार भायर तो शिंपडायता, धरणीर तो शिंपडायता आनी उपरांत तो फाटीं वता. आनी थंयसर 32 कुमगार आसले, 30 आनी 2 कुमगार आसले म्हणून हो बिस्प आमकां सांगता. ताका कशें कळ्ळें तितलेच कुमगार आसले म्हूण. थंयसर एक चेडूं लिपोवन आसलें आनी हें चेडूं कितें करता गे म्हळ्यार हर एका दिसा सोजेराचे दोळे सुकोवन थंयसर त्या आल्तारी मुखार येता आनी दिंबयेर सरपडून हर एक दिसा एक कुमगार तें चेडूं सेवता आनी तो कुमगार सेवल्या उपरांत पाटी लिपोवन म्हणल्या बरी तें पाटी धांवता. आनी एक दीस कितें जाता, 30 आनी 1 दीस संपले. निमाणो कुमगार त्या दीस थंयसर उरलो आनी निमाणो कुमगार सेवंक तें चेडूं ह्या ती चली 11 वर्सांची थंयसर आयिल्ली आनी निमाणो कुमगार सेवन पाटी वता आसतना थंयसर सोजेराक कितें गे आवाज जाल्ल्या बरी जाता आनी सोजेर येता, पळयता ती चली त्या ताबेरनाकला लागीं आसा. ताका कळटा एक क्रिस्ताचेर बावट दवरनी चली आसा म्हूण. आनी त्या वेळार त्या स्त्रियेक थंयसर गुळो मारून तो जीवशी मारता आनी जीवशी मारल्या वेळार त्या चलयेचें रगत त्या आल्तारीर शिंपडटा आनी हें पळयलो याजक ताज्या त्या कुडांत हांव तो रडता आनी हें भोव अपुर्बायेचें बोरता बरीत घडीत तो नियाळता. मोगाच्यानो आर्चबिस्प फुलटन जेशीन म्हणटा की हें घडीत हांवें नियाळता आसतना हर एक दिसा येवकरिस्तांतय हांव त्या दिसतावन हर एक दिसा म्हणल्यार बरी 1 वर येवकरिस्ता मुखार त्या जेजू मुखार बसून हांव मागतां आनी थंयतावन म्हाका सकट तेजी जाणवाय मेळटा म्हणून ताणें सांगलें आसा. मोगाच्यानो त्या चलयेन जेजू पासत त्याच आल्तारीर आपल्या जिवाचें बलिदान भेटयलें. आज म्हजी आनी तुमची भक्त ह्या येवकरिस्तांतय कितली गूण आसा, कितल्या भक्तेन आमी आज मिसाक येता. जायते फावटी क्रिस्त खरोच ह्या येवकरिस्ताच्या मेजार हजर आसा म्हूण कळीत आसल्यार आमचें भक्तीपण बारीक उणें. जायते फावटी भायर बसून उलोवन हांव हो वेळ करसिता, पवित्र वेळ ह्या भशेन हांव करसिता. जायते फावटी मीस आमकां फॅशन जाल्ल्या बरी बगता
आनी ह्यो सकट संगती आमी पळयत आसतना आमी आमकांच एक सवाल विचारया, आज येवकरिस्त आसच्या 20,000 आसच्या जेजू थंय म्हजें भक्तीपण कितल्या गुणायेचें. दुसऱ्यान मोगाच्यानो आज जेजू ह्या जागी संस्करणी स्थापलेलो दीस आनी आज ह्या जागा बसत विशेष रितीन आमी मागता आनी आमी हर एकल्यांनी ह्या जागा बसत मागोंक जाय. हे म्हज्या उडासाक करा म्हणून जेजून आपणाकच उंडे आनी वायनाच्या रुपार आपल्या पाटला उदारांच्या हातान दिवन ह्या जागी संस्कार स्थापलो आनी हे मुखार सून व्हरूंक त्या आपोस्तलांक ताणें कळीत केलें आनी आपोस्तलांक ताणें ती आज्ञा दिली. आनी आज पर्यंत हें काम संवसारभर बिस्पू आनी याजक मुखारून व्हरून आसात. मोगाच्यानो जेजून असलें एक वर्तें काम करच्याक वर्त्या मनशांक विसरूंक ना, पूण साद्या मनशांक तवळ विसरलें. आनी आज आमच्या मुखांत्र हे मिसांव वर्तें मिसांव आमी ना फावो जाल्यार हे मिसांव जेजू आमच्या मुखांत्र मुखारून व्हरून आसा. वयाचो दीस ह्या जागाचो दीस हायदोळ सांगल्या परी ना फावो आसल्ल्यांक आमकां ह्या विशेष मिसांवा खातीर तो विंचता आनी आमच्या मुखांत्र आपल्या पुताचें मिसांव तो मुखारून व्हरता. पूण मोगाच्यानो ह्या जागांचो महत्व आमकां आज कळीत आसा की ह्या जाग आमकां सदांचे जाल्यात. पापा फ्रांसीस एक गडीत आमच्या मुखार दवरता, ताच्या तो ह्या जाग जावन आसतना घडिल्लें तें गडीत तुमच्या मुखार हांव दवरता. पापा फ्रांसीस अर्जेंटिनांत आसलो एक ह्या जाग जावन आनी ताच्या गांवांत एकलो ह्या जागाचो आनी ताचें नांव आसलें फादर अरिस्ती म्हणून. आनी हांगासर हो ह्या जाग फामाद जाल्लो कित्याक म्हळ्यार व्हड व्हड कामां करनाय, पूण तो कुंभसारांत बसची ताका एक विशेष सकत आसली आनी जायतो लोक ह्या जागा लागीं लायनीर म्हणल्या बरी कुंभसाराक येतालो. पापा जुआंव पावल दुसरोय ताजे लागीं कुंभसाराक गेल्लो खंय आनी अशें जायतो लोक जायते ह्या जागाक मेळोंक ताजे लागीं कुंभसार जावंक येवचें आसलें. आनी अशें ताजी जिणी संपली. 93 वर्सांच्या प्रायेर हो ह्या जाग मरण पावता आनी मरण पावल्ल्या वेळार ताच्या मरणाची खबर आयकून पापा फ्रांसीस जवळ तो ह्या जाग जावन आसलो. ताच्या मरणाक ताच्या निर्जीव कुडीचेर एक दिश्ट घालूंक म्हणून तो वेता आनी थंयसर गेल्ल्या वेळार ताका एक विशेष संगत थंयसर पळोवंक मेळटा. इतलो ह्या जाग इतली सेवा ताणें केल्या, सगळ्या दियेसुदीची सेवा ताणें केल्या, पूण ताच्या मरणाच्या पेटेर फुलांय थंयसर नातली म्हूण तो सांगता. तो सांगता ह्या जागाच्या मरणाच्या पेटेर रीत ना, फुलां नात, फकत 2 स्त्रियो थंयसर रावन इल्लोश्यो रोडोन आसात. पापा फ्रांसीस एक सवाल विचारता, ह्या जागान सगळ्या दियेसुदीची पातकां बक्षिल्यांत ताच्या पेटेर आज एक फूल दवरची सयत गत ना जाली की म्हूण तो एक सवाल करता. पापा फ्रांसीस भायर वेता, इल्लीशीं फुलां तो मोलाक घेता आनी फुलां हाडून ह्या जागाची पेट तो सोबयता आनी मरण पावल्ल्या ह्या जागाक इतल्यान सांगता, म्हजी काकुळट कर बाबा म्हणून तो इतल्यान सांगता. मुखारसून तो सांगता, बागी तो ह्या जाग काकुळ दाखयल्लो, लोकांचे गायकून केल्लो, कित्याक ताजी सेवा धुंपाच्या परमळा बरी खंडीत जावन सर्गाक पावतली म्हणून तो सांगता. मग अशानो त्या ह्या जागाच्या पेटेर एक फूल दवरूंक सयत त्या दीस कोणी नातले. आज आमच्या ह्या जागांची परिस्थिती कशी आसा, आमच्या ह्या जागांक आज आमी कशें पळयता. खरी एका ह्या जागाक आपली समळ्ळी सपनां आसतात, पूण एक विशेष सकत ताका क्रिस्ता कुशीन ओडटा देखून तो सकट त्याग कर म्हणल्या बरी क्रिस्ता कुशीन तो येता, कित्याक देवाची कृपा ताका देवा कुशीन ओडटा. तो संपूर्ण न्हय, खंडीत जावन न्हय, तो एक अस्कत मनीस, पूण ताजे थंय ताजी अस्कतकाय आनी देवाची कृपा सांगाता वेता म्हूण सांत पावलान सयत ताज्या पत्रांनी बरोवन सांगिल्लें आसा. देखून मोगाच्यान आज आमी आमच्या ह्या जागा बसत मागता आसतना आमकां आमी एक सवाल विचारया, आज आमचे ह्या जाग आमकां सदांचे जाल्यात गी. जायते फावटी ह्या जागा विशयांत उलोवंक, तांचें नांव पाड करूंक, तांकां आडपाय दिवंक आमी बारीस मुखार, कित्याक तांच्या विशयांत कितेंय उलयल्यार आमकां विचारतलो कोणूच ना. सबार फावटी ह्या जागा विशयांत आमची चिंता, कोण एकलो आमच्या फिरगजेक आयला, थोडो ते हांगासर आसतलो, मागीर फाटीं वेतालो, इतलो संबंद जायते फावटी आमचो आमच्या ह्या जागा थंय. एका ह्या जागान आपली भलायकी पाडकन सेवा दिल्यार आमकां दिसच्यो फकत ताज्यो सुखी मात्र, कारण इतलेंच तो आमचो न्हय, आज आयला, इल्लो दीस आसतलो आनी फाल्यां वेतलो. मग अशानो असलो मनोभाव सारको गी. एका ह्या जागा विशयान नियाळ करता आसतना आमकां समजता की जावंक पुरो म्हाका या तुमकां आमच्या त्या पवित्राच्या दिसांतल्यान आमच्या मरणाच्या दिसा पर्यंत एक ह्या जग आमच्या संगाता लागशिल्लो संबंद दवरता. कसो एक ह्या जग पयल्यान आमकां पवित्रान दिता आसतना आमकां देव तेंपलाक तो स्विकार करता.
उपरांत तो याजक आमची पातकां बक्षिता, आमकां देवाचें उतर तो दिता, क्रिस्ताची कूड आमकां तो दिता, क्रिस्ताचें रगत आमकां तो दिता. आमी पिडेन पडटा आसतना आमची कूड तो मागता आनी निमाणे जावन आमी मरता आसतना आमची कूड पवित्र करून देवाक तो समर्पिता. आनी अशें आमच्या पवित्रांत हांव आमकां पेटेन दवरता पर्यंत एका याजका थंय आमकां संबंध आसा म्हणलो आज आमी समजून घेवया. देखून आमी सुमेस्ता जावंक पुरो हांव या जावंक पुरो तुमी आमी सुमेस्ता एका याजकाच्या सेवेचे ऋणकारी आमी जाता. देखून कोणाचे आमी ऋणकारी जाता ताजे थंय उपकारी मनोभाव सदांच आसो. हांवें येदो सांगले परी आमी याजक संपूर्ण न्हय, खंडीत जावन आमच्या थंय उणेपण आसा. ह्या पासून आमच्या याजका पासून इल्लेशें मागूंक आमी शिकया. मग अशें न्हू आमचे लागीं कितलेय पयशे आसूंक पुरो, पयशे दिवन एका याजकाक मोलाक घेवंक आमकां साथ दिना. एक फिरगस कितली ग्रेस्त आसूं, जर एका फिरगजेंत एक याजक ना जाल्यार ती फिरगस आत्मीक रितीन लाचार जाता, अस्कस जाता, ती फिरगस मरण पावता. आनी हे आमच्या युरोपांत आनी अमेरिकांत आमकां स्पश्ट जावन दिसता. आनी दिसगत आनी 10-15 वर्सां भितर आमच्याय गांवांत येतली मनशांत कसलोच दुबाव ना. देखून मग अशें न्हू आमच्या याजकांचे उणेपण तांचे सुखी मेसच्या बदलाक तांचे पासून इल्लेशें मागोवंक आस्तावन आमी शिकया. तिसऱ्यान आज जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता आनी आमकां सुमेस्तांक आमच्या भावा भयणीचे पांय धुवंक उलो दिता. ह्या रितीन कसले विशेशता आसा. जेजूच्या काळार पांय धुवची रिवाज आसली, पूण कोणे कोणाचे पांय धुवचे. साकरान आपल्या धनयाचे पांय धुवचे आसले, पूण जेजू त्या दीस ही रिवाजच बदलिता. जेजू तांचो मेस्त्री तांचो सोमी ताज्या शिसांचे पांय धुता आनी अशें आमकां सुमेस्तांक अशेंच करूंक आपल्या शिसांक तो उलो दिता. आनी ह्या पासून ही एक करणी विशेष अर्थ आपणायता. मग अशें न्हू जेजूची देख घेवन हेरांचे पांय धुल्ले मनीस आयच्या संवसारांत साबार आसात आनी तांची नांवां आमच्या मतींत आज अमार जाल्यांत. कोण सक्कड मनशां जावंक पुरो मदर तेरेजान सेवा करच्या मुखांतर तिणें दुबळे धाकट्यांचे पांय धुले आनी ती अमार जाली. अब्राहम लिंकन खंयच्याय जाग्याक भेट दिल्ल्या वेळार थंयसर आसच्या त्या रांदपाच्या कुडाक ताणें भेट दिवची आसली खंय आनी थंयसर ल्हान चिल्लर कामां करतल्यांक ताणें मेळोवन तांकां देव बरें करूं म्हणचें आसलें खंय. त्या पासून तो महान जालो. पापा जुआंव पावल दुसरो सयत खंय सक्कड सादी मनशां आसतालीं थंयसर तांकां सोदून वेतालो खंय आनी तांकां मेळोवन तांकां देव बरें करूं म्हणचें आसलें खंय. थोड्या वर्सां आदीं सुडान म्हणल्या देशांत अंतर झुजा वरवीं जायते रगत वाळिल्लें. पापा फ्रांसीस तसल्या मनशांक आपोवन तांच्या मुखेल्यांक 2 दीस रेतीर दिता आनी रेतीर दिल्ल्या उपरांत तांच्या पांयांक पडून तांच्या पांयांचो उमो घेवन तांकां शांती समाधान स्थापन करूंक उलो दिता. हे घडीत पडयल्ल्या लोकांच्या दोळ्यांनी दुकां देंवतात. मोगाच्या असली घडितां जायतीं आसात. आमच्या ह्या महान मनशांनी पेल्याची सेवा करून आमची काळजां आमची मनां ते जिखल्यात आनी आज तशेंच करूंक आमकां सुमेस्तांक जेजू उलो दिता. आज आमकांच आमी सवाल विचारया. आज हांव सेवा दिवचो मनीस की ह्या सेवा आशेवचो मनीस. ल्हानशें चिल्लर काम केल्यारय फेसबुकार घालन या वॉट्सॅपार घालन हांव नांव म्हजें फामाद जायचें म्हणल्या खातीर काम करचो मनीस की आज ल्हानशें काम केल्यार व्हडली होगलीक आशेवचो मनीस की हांव या म्हजें नांव मार्बल फातरार बरोवंक जाय 4 जाणांनी तें वाचूंक जाय म्हणून आशेवचो मनीस की या कांयच आवाज करिनासतना प्रामाणीकपणी हांव सेवा करचो मनीस, कुमो करचो मनीस. ह्या हिसाबालाक आमी जाप सोदया. अवखेर करता परत 3 विशय आज आमी नियाळ्ळे. याजक, येवकरिस्त आनी सेवा. ह्यो 3 संगती आयच्या लितुर्जीत हांव विंगड करूंक आमकां साथ दिसनात. देखून याजकांक गौरव दिवया, मानान लेखया, कित्याक आमच्या पवित्र स्थानांत हांव आमकां फणान दवरता पर्यंत तांची गरज आमकां आसा. दुसऱ्यान येवकरिस्तांतल्या जेजूक भक्तीपणी सेवया, कित्याक थंयसर आसचो एक उंडो न्हय पूण जेजूस खरेंच हजार आसा. ह्या पासून येवकरिस्तांतल्या जेजूक भक्तीपणी सेवंक आमी प्रयत्न करया. तिसऱ्यान आमचो येवकरिस्त आमच्या सेवे मुखांतर संपूर्ण जाता. देखून येवकरिस्त सेवुल्ली आमी अनेक क्रिस्त आसा आनी जेजू क्रिस्त सेवेचें मिसांव आमकां दिता. देखून आमच्या भाव भयणीची सेवा करूंक आमकां अवकाश मेळटना तसले अवकाश आमी गळसया, आमी क्रिस्त सारकी जावया आनी ह्या दिशेन क्रिस्तस आमकां आदार दिवं दी म्हूण ह्या वेळी आमी मागया. Upades como
मोगाचो एकामेकाचो मोग तुमी करचो उपादेसो सेवेचो